येसून आपल्या शिशांक म्हणले, पवित्र वस्तू काढून सुण्याक घालूं नाकात आनी तुमची मोत ह्या दुकराच्या फुड्यान उडोवं नाकात, कित्याक ती गोडयेक ती पांयां तळा मोडीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमच्या कुडक्यान कुडके कोरीत। म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचें तांय करचें म्हूण तुमकां जाय, तशेंच तुमी दुसऱ्या तांय करात। सुमत आनी प्रवादी शिकयता ते हेंच, ओशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक गोठणाक पावयता तो दारवोटो रून आनी तो मारोग विस्कोल आनी तांतली वेतात तो लोक पुस्कोल। जिवीताक पावयता तो दारवोटो कितलो म्हूण ओशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कोटींग, आनी भोव थोड्याक तो मेळटा।